हरे कृष्णा. सो हांव तुमगेल सगळ्यांगेल आभारी असं की म्हाका हे ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या हे हांगा हे सत्संगांत उलोवच्याक. हांवें प्रभुजीक पयले सांगिल्लें की म्हाका कोंकणी एक्चुअली इतले स्पश्ट ना आनी इतलो अभ्यास ना उलो न्हू. आतां मस्त वर्स न्हू कोंकणीचे कमीच उलोवन जाता. चड करून हांव इंग्लीश आनी हिंदीच उलयता. ते म्हाका नॅचरल लँग्वेज जाल्या. सो आतां कोंकणींत उलोवचें म्हळ्यार म्हाका तें एक व्हड चॅलेंज. पण तुमगेल सगळ्यांगेल ब्लेसिंग्स घेवन हांव कसले तरी हे विशया बद्दल उलयतां. दॅट सुखदेव महाराज जो बार जो महाजन आसा ती तातूंत एक महाजन म्हळ्यार सुखदेव गोस्वामी. तरी श्रीमद भागवतमांतू जो 6th कॅन्टो म्हणटात, 6th कॅन्टो 3rd चॅप्टर आणि 20 आणि 21 वर्स, हे जो वर्स आसा फेमस वर्स आसा हे श्रीमद भागवतांतू. तर तातूंत म्हळ्यार हे यमराज तांगेल यमदूतांक सांगता ती की स्वयंभूर नारद शंभू कुमार कपिलो मुनहु प्रल्हादो जनको भीष्मो बलिर भयाशकीर भयम. तर हे बार जो महाजन आसा ती तो सांगता की हे जो आसा ती हे बार जण आसा इन्क्लुडिंग मी, इन्क्लुडिंग यमराज. तर तो म्हणटा की दीज आर द पीपल, हे जण आसा ती जो एक्चुअली धर्माचे तत्व, धर्म म्हळ्यार कळ्ळें त्याचं तत्व कळ्ळें आणि भागवत धर्म, मेनली भागवत धर्म म्हळ्यार कळ्ळें. हे फक्त हे 12 जाणांक गोत आसा. तरी आमकां हे भागवत धर्म कळ म्हणून समज वतना. बट आमकां जर हे फॉलो करचें कळचें आसा की भागवत धर्म कशी फॉलो करचें, कल करचें, तरी आमी तांकां फॉलो करता. तर महाभारतांतू अशी एक श्लोक येता जो वनपर्वंत आसा. हांतू युधिष्ठिर महाराज असता. तरी तो ही इज कोटिंग दिस वर्स. तर तो म्हणटा की तर्को प्रतिष्ठो श्रुतय विभिन्ना नासव ऋषिर यस्य मतम न भिन्नम धर्मस्य तत्वम निहितम गुहायाम महाजनयेन गथासपंता. मे बी हाज पयले जो स्पीकर्स आशिल्ले त्यांनी हे वर्सा बद्दल सांगून झालेलं आसता. तरी हांव एक मिनिट ताचेर स्पेंड करता बिकॉज हे भोव इम्पॉर्टंट असं की एक्चुअली धर्म म्हळ्यार कल्लें. हे कळचें इज नॉट सो इजी, इट इज क्वायट कॉम्प्लिकेटेड. आणि अशी म्हणल्यार हे वर्सांत म्हणल्यार तर्को प्रतिष्ठ श्रुतय विभिन्न म्हळ्यार जो मुनी म्हणून ऋषी मुनी म्हणून म्हणतात ना, जो मुनी म्हणटा ती तांगेले दे आर नॉट कॉल्ड मुनी. तांकां मुनी अशी म्हणू जायना जर तांगेल कले तर्क विंगड कले तरी विभिन्न तांगेल इंटरप्रिटेशन ना अबाउट श्रुती, then they cannot be considered as मुनी. तेका तरी म्हणजे जितले ते श्लोक आसा तितले विंगड यु नो हे आसा ती ओपिनियन्स आसा ती मतम न भिन्नम. तरी विंगड मत आसा ती. तरी आमचे सारखे जो लोक आसा ती कॉमन पीपल हू आर आमकां एनिवे संस्कृत कळना. मोस्ट ऑफ अस डोंट अंडरस्टँड संस्कृत याना. ह्या शास्त्रां कल बरयलें एक्झॉटिक आमकां कसलें कळना ताचें. तर आमचे खातीर कळ्ळें आमी कल करचें. तर आमचे खातीर अशें म्हणल्यार की धर्मस्य तत्वम निहितम गुहायाम. म्हळ्यार हे धर्माचे जो तत्व आसा गुहायाम म्हळ्यार कळ्ळें इट इज कॉन्फिडेन्शियल, इट इज हिडन, निप्पोन दवरलें तें. शास्त्रांतू धर्माचो जो सार आसा तें निप्पोन दवरलें. इट्स नॉट सो इजी कोणेय येवन शास्त्र वाचलें आनी म्हाका धर्म कल म्हणून कळ्ळें. इट्स नॉट सो इजी. तर आमचे खातीर कळ्ळें महाजनयेन गथासपंथा. तरी हे जो अशी ट्रान्सलेशन अशी आसा की द सॉलिड ट्रूथ ऑफ रिलिजियस प्रिन्सिपल म्हणजे जो धर्माचो जो तत्व आसा तें एक पवित्र आत्मसाक्षात्कार जाल्लेल्या व्यक्तीगेल हृदयांतून निपलेलं आसा. प्युअर सेल्फ रियलाइज सोल, पवित्र आत्मसाक्षात्कार जाल्लेले व्यक्ती गेले हृदयांतू हे धर्माचे तत्व निपेलेलं आसा. तेका तरी शास्त्र म्हणटा ती की तांणी सांगील जो वाट आसा त्या वाटेर आमकां चमकूंक. इफ वी डू दॅट देन वी आर सेफ.
सो these 12 Mahajans, जो 12 महाजन असती, they represent that epitome of practice of religion. Religion कशी practice, धर्म कशी practice करचे हे त्यांनी आमक शिकयल्या. तर तशी एक महाजन असं ते असती सुखदेव गोस्वामी. तर आज आम्ही सुखदेव गोस्वामी बद्दल थोडे चर्चा करताल. तरी सुखदेव गोस्वामी बद्दल एक स्टोरी असं की एक पॅरेट आशिल्ले, कीर म्हणतात ना कोंकणीतून. आता मगले वोकॅब्युलरी इतली स्ट्रॉंग ना, तर हे हांव हांगा तेतून पिकअप केलें. तर पॅरेट हाका अपेरंटली कीर म्हणतात. आम्ही पॅरेट किंवा तोता किंवा पोपट अशी म्हणटाले, बट आम्ही कीर म्हणया. तरी एक कीर आशिल्लो. तरी तो कीर आता राधा कृष्ण जो आसा ती वृंदावनांत तांगेल लीला आशिल्ले. तर राधा राणी आशिल्ली, श्रीमती राधा राणी आशिल्ले, तिगेल मस्त अशी पॅरेट्स आशिल्ले, मस्त कीर आशिल्ले तिगेल. तर तांतूल एक स्पेशल कीर आशिल्लो, ताका नांव आशिल्लें लीलाशुक. तर हा लीलाशुक जो आशिल्लो, ताका श्रीमती राधा राणीने मस्त सेवा दिली, ताणे मस्त सेवा केली तांगेल. तरी केन्ना राधा राणी कृष्णाक मेळचें आशिल्लें, तरी ते लीलाशुक वचून कृष्णाक मेसेज दितालो. मागीर कृष्णाक कृष्णागेल मेसेज परत राधा राणी आत्यान हांव कड्डेर येता, अशें कसले तरी मेसेजीस पास ऑन करचे. ही वॉज कॉन्स्टंटली सर्विंग श्रीमती राधा राणी. एंड श्रीमती राधा राणी, बिकॉज शी वॉज कृष्ण नाम भजे राधा राणी, शी वॉज ऑलवेज चॅन्टिंग कृष्णाज नेम्स. केन्ना पळयल्यार तिगेल मनान तूं तिगेल उच्चारान तूं कृष्ण श्री कृष्णा गेले नाव येताले. तरी हो कीर आशिल्लो लीलाशुक. लीलाशुक आशिल्लो, ताकाय तिने कृष्णागेल नाव घेवनचे कंटिन्युअस उच्चार करचे तिने शिकयलेले. तरी अशी तो भोगंत कोणू तांगेल जो लीला आशिल्लो तांतूं तो हेल्प करतालो, सर्व सेव करतालो. तरी केन्ना कृष्णाने when he decided to go back to Goloka, केन्ना राधा आनी कृष्ण त्यांनी हे निश्चय केले की आता आमी हे हांगा भौतिक जगान जो कले आमगे लीला आशिल्ली, आता हे संपूर्ण कोणू आमी परत आता गोलोक धाम आमगे धामाक परत वता ती. तर केन्ना तांणी वच्चे हे निर्णय जाल्लो की आता आमी वता ती, त्यावेळी लीलाशुकाक तांणी सांगत वच्चे आशिल्ले की हांवें तुमकां सांगत येता, हांव हांगा राबना आतां. तरी त्यावेळी राधा राणीने त्या लीलाशुकाक सांगलें की पळय, म्हाका अशी इच्छा आसा की तू हांगा राब, म्हळ्यार तू आमच्या सांगा तू येवं नाका, आमी वता ती, बट तू हांगा राब. कल्याक तू हांगा राबून श्री कृष्णागेल जो लीला आसा ती ते सगळे जगाक सांग. जो ह्या जगान सगळे जो कंडिशन सोल्स आसा ती, जो भौतिक जगान तू फसून बसलेले, तांका कृष्ण लीला आयकून तांका मुक्त संग जायते. दे विल बी लिबरेटेड बाय हियरिंग from hearing the pastimes of Lord Krishna. श्री कृष्णा गेल लीला आयकून तांकां मुक्ती मेळटली, तांकां आमगेल शरण मेळटलें. तर तू आमगेल सगळे लील पळयल्या ती, तू कृष्ण भगवानाक स्वयं पळयल्या, भगवंताक तू डायरेक्टली पळयल्या, तांगे लील पळयल्या तुवें. तर तुवें वचून हे लीला सगळ्या जगाक सांगता, अशी तिने ताका इन्स्ट्रक्शन दिलें. तर हे आयकून ताका हृदयाक मस्त कष्ट झाले, भयंकर त्रास झाले हे आयकून. तो विचार करता आशिल्लो, अरे तुम्ही वता ती तुमगेल सेपरेशनांत हांव कशी, श्रीमती राधा राणी हांव विदाउट यू हांव कशी राबतले हे जगान तू. बट बिकॉज श्रीमती राधा राणीन ताका सांगलें की ना तू हांगा राब आनी तू हे सेवा करी, तरी तो हांगा राबलो. कृष्ण राधा कृष्ण वचून परत गोलोक वृंदावनाक तो हांगा राबलो. तरी हाच्यान आमी कशें शिकता ती व्हेरी इम्पॉर्टंट लेसन दॅट वी कॅन लर्न फ्रॉम दिस, की आमगेल जो वैयक्तीक प्रेम आसा, पर्सनल जो अटॅचमेंट आसा आमकां देवा बद्दल, भगवंता बद्दल, तें चिके कमी महत्वाचें आसा. आमगेल जो पर्सनल अटॅचमेंट आसा देवाक, वैयक्तीक जो प्रेम आसा आमकां देवा असल्यार ना, एक्चुअली आमगेल हृदयान कसले प्रेम ना एक्चुअली, आमगेल हृदयान फक्त अनर्थ भरल्या ती. तरी जर थोडेशे कले असले प्रेम, त्याचपेक्षा चड इम्पॉर्टंट म्हळ्यार कळ्ळें, जो देवान उपदेश दिला किंवा गुरून आमकां जो उपदेश दिला ताक पूर्ण करचें तें चड महत्वाचें आसता. तरी लीला शुकाने हे जो निर्णय घेतला की ओके हांव हांगा राबतां,
because even though it was painful for him, ताच खातीर बहुत त्रासदायक आशिल्लें की हांगा राबचें श्रीमती राधा राणी सोडून, पण तरी तिगल ही इच्छा आशिल्ली हे मगल सेवा म्हणून तो हांगा राबलो. बट राबून सुद्धा त्यांनी वच्चे पहिले त्याने एक तांकां एक स्टेटमेंट केलें आणि हाच्यान आमी आनी एक घोमटे शिक्षण मेळटा आमकां हाच्यान. तरी तो तांकां म्हणालो, श्रीमती राधाराणी म्हणालो, पळय हा तुमगे लीला पळयल्या ती तुगेले आणि तुमगेले आणि श्री कृष्णागे लीला हांव पळयल्या ती. तरी हे लील सांगच्या कित्याक वर्णन करूंक टू नरेट दीस पास्ट टाइम्स हे it is greatly important, it is most महत्वाचे आसा की हांव कोण तरी महान डिवोटी लातून पयले आयकूंक का आणि महान भक्तले आयकून कडेरी हांव हे हाचे वर्णन करता. म्हणजे स्वता म्हाका हे वर्णन करचें, तुमगे लीलाचे वर्णन करचें हांव सक्षम ना. म्हाका इतली सक्षमता ना म्हज्यान तूं की हांव तुमगे लीला डायरेक्टली अशी पळयलें तें डायरेक्टली सांगचें. मगर हांव इतलो सक्षम ना. म्हाका एक गुरू लातून आयकूंचें, एक महान भक्ता लातून आयकूंचें, कडेर हांव हाचें वर्णन करता. हांतानू आमी एक घोमटे करून वी कॅन अंडरस्टँड दीस ब्युटिफूल प्रिंसिपल की सुखदेव गोस्वामी आता हू इज ही? आता वन हू हॅज बीन पर्सनली प्रेझेंट राधा कृष्ण लीला स्वता जो दोळ्यान पळयल्या. आता आमी केले तरी पळयल्यार आमकां वेरी वेरी प्राऊड, आय वॉज देर ते इव्हेंट जाल्ले, हांव थंय आशिल्लो, हांव स्वता म्हाका दोळ्यान पळय म्हणल्यार तो आयकयत तुमी, हांव सांगता तुमकां गजाल म्हणून. आमकां कितलें तें प्रायड आसता की म्हाका सगळें गोतोस, हांव पळयलां, स्वता पळयलां. बट हे सुखदेव गोस्वामी लीला शुक जो आशिल्लो ताका कितली नम्रता आसा पळय. तो म्हणटा की ना ना हांव पळयलां हय, पण म्हाका तें उलोवचें म्हाका सक्षम, आय डोंट फील क्वॉलिफायड, मगल हें क्वॉलिफिकेशन ना उलोवचें. तरी हांव पयले दुसरे कोण तरी ग्रेट डिवोटी लातून आयकता, ग्रेट भक्ता लातून हें भागवतम परत आयकता, एक गुरू गेल शरण घेता आनी ताच नंतर हाचें वर्णन करता. तो श्रीमती राधाराणी ताका ब्लेसिंग्स दिता आणि ते वता ती. ताच नंतर लीला शुक जो आसता तो खंय वता, तो कैलाश वता. कैलाश खंय? खंय शिवजी पार्वतीक श्रीमद भागवतमाचे कथा करता आसता. तरी थंय पावना पळय थंय पावना पळय तो एक झाड अंत वचून निपता. थंय वचून निपता तो आणि तो पळयता की शिवजी पार्वतीक भागवत कथा सांगता. झाडान वचून निपता तो, बुशी जावन वचून निपता, आयकता बसता. शिवजी पार्वतीक बोगोमट कोण भागवतम सांगता आसता. शिवजी पार्वतीक सांगता की हांव भागवतम सांगतना तू आयकतच की ना, बिकॉज हांव मगो दोळ बंद करून कंप्लीटली मग्न जावन हांव भागवतम सांगतलो देवागेल लील सांगतना मगल म्हणजे आय गो कंप्लीटली इन टू ट्रान्स. तरी तू आयकतच की ना म्हणून म्हाका कशें कळटलें? तू मदें मदें अशी म्हणटा राब तर म्हाका कळटलें की तू आयकत आस, तू आयकत आस म्हणून म्हाका तें दॅट इज द सिग्नल फॉर मी. नाजाल्यार म्हाका दोळे ओपन करचे ना, म्हाका आय वॉन्ट टू बी कंप्लीटली एब्झॉर्ब, पूर्णतः म्हाका मग्न जावचें ह्या लिलान तूं सांगता तुका. पार्वती हो म्हणटा, पार्वती आयकूनच्या सुरू करता. शिवजी भोवमट कोण फूल भागवतमाचे वर्णन करून सुरू करता ती. तरी थोड्या वेळान कल जाता, फर्स्ट कॅन्टो जाता, सेकंड कॅन्टो जाता, थर्ड कॅन्टो जाता, चौथ कॅन्टो जाता. आता फिफ्थ कॅन्टो असताना डिस्क्रिप्शन ऑफ हेलिश प्लॅनेट्स ते आयकून पार्वती बाय दॅट टाइम शी इज ऑलरेडी टायर्ड. तिची आयकून चिक्के ती बोर जालेली असता. तर तिका अशी न्हीद येता आणि ती न्हिदता. आता तिक न्हीद पडना पडे हू म्हणचे बंद जालें ना, बिकॉज तिक न्हीद पडली. तरी लीला शुक थंय बाजूक बसला ना, तो आयकत आस. तर तो करून सुरू करता. सो दॅट शिवजी ते भागवत नरेशन स्टॉप करू नये म्हणून, वर्णन बंद जाऊ नये म्हणून, तर तो हू करून सुरू करता. शिवजी फुल भागवतम अटेंड करून फुल कंप्लीट करून अशी दोळ ओपन करून पार्वतीक विचारता की कशी दिसली तुका, यु नो हांव तुका भागवतमाचें वर्णन केलें कशें दिसलें तुका? तर पार्वतीक भोव लाज दिसता. शी फील्स व्हेरी अशेम्ड. शी सेज
ओ हे प्रभू म्हाका न्ही मध्यंत एक्चुअली न्हीद आयलेली हांव न्हिदली सॉरी म्हाका कंट्रोल जायना हांव न्हिदली नॉट दॅट तूं घोमटे कोण सांगनाशिल्लो घोमटे कोण सांगताशिल्लो म्हाका न्हीद आयली म्हूण हांव न्हिदली तरी शिवजी म्हण अरे पण तू न्हिदल केन्ना न्हिदल तिथे हांव केनके न्हिदली अरे मागीर तूं न्हिदलें तर हूं कोण करता आशिल्लें तर शिवजी कोप आयलो अरे कोणके somebody is here who is not deserving to be here भागवतम आयकूंचे म्हळ्यार हेका एक क्वालिफिकेशन लागता तर शिवजी सोदू लागले कोण हे हूं कोण करता आशिल्लो तरी तर सोदून ताका हे कीर दिसलो पॅरट लीलाशुक दिसलो लीलाशुक पळयलें शिवजी का आयलो कोप शिवजीने त्रिशूल पिकअप केलें आणि हे पॅरटा मागशी धांवचे लागले आणि लीलाशुक धांवलो हांगा थंय उबता उबता सगळे जगभरात उबून फायनली फ्रॉम कैलाश सगळें जग फिरून फायनली तो बद्रीनाथांत आयलो बद्रीनाथांत कोण आशिल्ले बद्रीनाथांत व्यास मुनी आशिल्ले आणि व्यास मुनी तागेल बायलेक नांव आशिल्लें वटिका तरी थंय वटिकाक व्यास मुनी हे भागवतम सांगता आशिल्ले तर तिवे आयकतना अशी म्हण समटायम म्हणटा विथ द माउथ ओपन अशी अशी म्हणजे सो अमेज्ड जो व्यासदेव सांगता आशिल्ली कथा अशी तोंड ओपन दवरून ती आयकत आशिल्ली तावळी लीलाशुक थंय उबतो हांगा थंय उबतो फुल स्पीड उबून एक सूक्ष्म शरीर घेवन तो तिगल डायरेक्टली तोंडा भितर गेलो तिगल तोंडा भितर उबलो आणि थंय तो तिगल तिगल वूंब गर्भस्थानांत ताणें प्रवेश केलो आणि थंय वचून ताणें ही टूक शेल्टर देर तितले भितर तागेल मागशी त्रिशूल घेवन धांवता शिवजी आयले आणि शिवजी आयले ते पॅरट खंय आसत हांव त्या पॅरटा मारतलो आतां आय एम गोइंग टू किल हिम तरी व्यासदेव हे पळयता ती हे लीला की कल्की हे स्पेशल जाल्या व्यासदेव ही इज ऑल्सो त्रिकालज्ञ ही इज लिटररी इन्कार्नेशन ऑफ सुप्रीम पर्सनॅलिटी ऑफ गॉडेड कृष्णा सो ही नोज ताका सगळें गोत्तस पास्ट प्रेझेंट फ्युचर ताकाय गोत्तस तर त्यानं म्हळें की ना पळय शिवजी आयकून घे हांव कल म्हणटस म्हणून म्हणालो की आतां तूं हे शुकदेव गोस्वामी लीलाशुक जो आसा तू म्हणतस की त्यानं फुल भागवतम आयकलें तरी शिवजी म्हणाला होय त्यानं फुल भागवतम आयकलें तो हूं म्हणटा आशिल्लो तो फटींग असतो तागेल अधिकार नाशिल्ले हे आयकूनचे अधिकार नासतना तो आयकत आशिल्लो आणि पार्वती सारको तो हूं म्हणटा आशिल्लो तो फटींग असो तरी ताका हांव पनिश करतलो हांव ताका मारून उडयतलो तरी व्यासदेव ताका म्हणटा अरे बाबा तू गोत्तस नव्हे शिवजी की जो भागवतम आयकता ती जो अटेंटिव्हली फुल भागवतम आयकता ती ते अमरत्व प्राप्त करता ती अमर जाता ते तर तू कशा ताका मारतलो हाऊ विल यू किल हिम सो शिवजी सेज गुड पॉइंट आता हांव ताका कशी मारतलो सो शिवजी परत कैलाशा वतात आणि हा लीलाशुक जो असता तो सूक्ष्म शरीरांतून तो ही हॅज टेकन शेल्टर इन द वूम्ब ऑफ द वाइफ ऑफ व्यासदेव तरी तो थंय राबता तरी आता व्यासदेव परत श्रीमद भागवतम तागेल बायलेक वटिकाक फुल श्रीमद भागवतम स्टार्ट टू फिनिश तिका सांगता तो तिकल वूंबांतू गर्भस्थानांत राबून लीलाशुक हू बिकम शुकदेव गोस्वामी तो सेकंड टाइम फुल भागवतम आयकता इन द वूम्ब ऑफ द वाइफ ऑफ व्यासदेव वटिका आता हे जायना पडे तिगल प्रेग्नन्सी सुरू जाता सुखदेव गोस्वामी starts appears in her stomach and he starts growing आता 3 महिने झाले 6 महिने झाले 9 महिने झाले बट तो भायर येना he is not coming out 1 वर्ष जाता 2 वर्ष 3 वर्ष 10 वर्ष 16 वर्ष जातात 16 years pass like this and तो भायरच येना आणि मस्तपंत व्यासदेव ताका अशी आग्रह करता रिक्वेस्ट करता की तू प्लीज भायर यो कल करतोस तू तुका अवसूल वुमन तू भायर यो कम आउट तर तो म्हणटा ना बाबा म्हाका भायर येवची ना
भायरच्या जगत म्हळ्यार माया आसा हांगा भयंकर माया आसा तर ह्या माया गेल इन्फ्लुएन्स म्हाका येवचेच ना आय डोंट वॉन्ट टू कम आउट हांव हांगा सुरक्षीत आसा ह्या वूमात हांगा आसा आय एम फुल्ली सॅटिस्फायड ओवर हियर म्हाका भायर येवची कसले गरज ना आता व्यासदेव मत्त्यार हात घेवन बसता की आत्तल करचे हाचे तर ताका मागीर स्ट्रायक जाता तो वचून श्री कृष्ण भगवानाक तो आग्रह करता रिक्वेस्ट करता की प्लीज तुम्ही येयाती आणि तुम्ही हाक रिक्वेस्ट करा ती तर कृष्ण भगवान येता थंय आणि मागीर हे सुखदेव गोस्वामीक समाधान करता ती तर ते म्हणटा ती पळय तुगेलो एक उद्देश आसा मिशन आसा तुगेलें आणि तो म्हणता तुगेलो आवस बापूस आसा ती ते राबलात तुजका तरी तर सुखदेव गोस्वामी म्हणटा एक्झॅक्टली हे आवस बापूगेल प्रेम बंधनान तू म्हाका येवचें ना म्हाका हे मायांत पडचें ना आय डोंट वॉन्ट तरी तो म्हणटा तूं म्हाका आश्वासन दितवें कृष्ण भगवान तूं म्हाका आश्वासन दितवें की हांव भायर येना पडे म्हाका मायाचे कसले ताचो परिणाम जायच ना म्हणून तूं म्हाका अश्युरन्स दितवें हा तरी कृष्ण भगवान असता तो सांगता का की माया इज अंडर माय कंट्रोल भगवत गीतांत कृष्ण म्हणटा ती मयाध्यक्षेन प्रकृती सूयते सचराचरम and he says that this maya is under my control तर तू वरी करू नका तू भायर यो तुजेर कसले परिणाम जायच ना मायाचे आणि तू हे सगळे भौतिक व्यवहाराचे वयर असता तू विल बी ट्रान्सेंडेंटल टू ऑल दीज मटेरियल अटॅचमेंट्स अँड अफेअर्स तर तू बिलकुल वरी करू नका तू भायर यो आयकना पडे सुखदेव गोस्वामी तागेल आवसुगेल रूम बांदतो न्हू भायर येता and when he comes out in the body of a handsome 16-year-old boy he is already 16 years old and to it is said that he on the day he appeared it is the vaishak shukla dvitiya vaishak and shukla paksh jo asa त्याचा द्वितीय दिवसाक on that auspicious शुभ दिवसाक तागेल आविर्भाव जाले So as soon as he came out, भायर आयल तक्षण तान कल केलें समकून भायर सरलो घरांतून भायर सरलो खंय वचलो जंगलांतू डायरेक्ट जंगलांतू he started walking towards the forest आता व्यासदेव अक्कल सांगचे म्हणजे 16 वर्ष वेट करना पडे एटलीस्ट अशी अपेक्षा असता की थोडे तरी मगल चल मत सांगत राबतलो हात कसले तरी शिकयतलो कसले तरी म्हणजे एक अपेक्षा असता खंयचे हाऊस बापसूक हे अपेक्षा असता तर व्यासदेव पळयता की हो तरी म्हणजे आत्मसाक्षात्कारी डायरेक्ट घर सोडून जंगलांतू भायर सरलो सो आणि कंप्लिटली म्हणजे हे कुटुंबाचे कसले विचार करनासतना वैराग्य घेऊन डायरेक्ट भायर पडलो हांगा ते मागशी मुखार कसले पडनासतना डायरेक्ट आणि व्यासदेव तागेल मागशी धांवत आशिल्लो ताका आपयत आशिल्लो पुता पुता राब राब चिक्के राब हांगा काय ना तो वत्तो राबला मागशे सुद्धा पळय न्ही कल जालें थोड्या वेळाने तो एक हे जंगलांत वतना थंय एक नदी आशिल्ली त्या नदीन तू थोडे बायल ते न्हात आशिल्ले and young women they were bathing there and they see a young man म्हणजे एक पुरुष तसं handsome man very beautiful his body was krishna varnam his body was color of krishna very beautiful तरी तो चमकून येत तसा आणि तागेल अंगाचेर कसले क्लोज ना अवधूत दिगंबर कसले कपडे ते घालनी ती हा आणि तो अशी येत तसं पण ताक पळोवनूची तागेल तागेल चेहऱ्याचे तेज पळोवन तागेल चेहऱ्याचे एक्सप्रेशन पळोवन तांकां इमिजिएटली कळ्ळें की हो आत्मसाक्षात्कार जाल्लेलोच व्यक्ती आसा म्हणजे ही इज they did not even cover their bodies because they realized that this is great soul कोण तरी महान आत्मा असं तरी तांकां अशी फिलिंग येनी की हो मनुष्य आमी बायल आमी आमगेल शरीर झांकून घेवन अशी तांणी कले करनी पण तागेल मागशी थोड्या वेळाने व्यासदेव धांवतो आयलो तावळ इमिजिएटली तांणी तांगेल आंग पांघरून घेतलें झांकून घेतलें ताबडतोब इमिजिएटली तांगेल शरीर तांणी कवर करून घेतलें तरी हे पळोवन व्यासदेव म्हणालो अरे हे कळ्ळें मगल चल्ला
फ्यू मोमेंट्स बॅक मग चल हांगा अशी विदाउट दिगंबर अवस्थान तू अवधूत जावन विदाउट एनी क्लोथ चमकून आलता तुम्ही तुमचे शरीर कवर करणी हांव आयलता तुम्ही कवर करता ती तरी त्यांनी इमिजिएटली ताका एक्सप्लेन केलें व्यासदेवाक ते म्हणाले की सुखदेव गोस्वामी जो आसना तो कंप्लीटली पूर्ण वैराग्य असता गेलाय पूर्ण वैराग्य ही इज कंप्लीटली डिटॅच्ड आणि तो मनुष्य कोण स्त्री कोण चेडू कोण होड कोण रिच कोण पुअर कोण ब्युटिफुल कोण अगली कोण कल्ले तगल कल्ले नो मटेरियल डिस्टिंक्शन ही इज ब्रह्मभूत प्रसन्नात्मा न शोचती न कांक्षती कले तगल कले हे लॅमेंटेशन ना कले तगल हँकरिंग असं कसले ना तगल विद्यान कले इच्छाच ना कंप्लीटली तो सेल्फ रियलाइज असा आणि तो बॉडीली प्लॅटफॉर्मच पळेना ही डजंट सी अस एज विमेन ही सीज स्पिरिट सोल सो देयरफॉर तो कले डिस्टिंक्शन करना म्हणून आमका वी डिड नॉट कवर आवर बॉडी पण तुम्ही व्यासदेव तुम्ही युअर फॅमिली मॅन तुम्ही कुटुंबशील मनुष्य तर तुमक ते डिस्टिंक्शन कोत तसं की बायल मनीस कोण मनुष्य कोण सगळे कोत तसं तर तुमगेल मुखारी तुमक फरक गोत तसं म्हणून आमका आमगेल शरीर कवर कोणू राबका पळे तर अशी आयकना पडे व्यासदेव म्हणा ओके सम करेक्ट करेक्ट म्हणाल तुम्ही तरी परत मागशी मागशी धावचे लागले सुखदेव गोस्वामी गेले अतकल जालें चिके मुखार वचना पडे सुखदेव गोस्वामी ते जंगलांत त्यांनी चिके मुखार वचना पडे त्यांनी पळयलें की दोन चल्ले आशिल्ले देवर सम बॉयज देर थोडे चल्ले आशिल्ले आणि ते भोव कोमटे श्लोक उच्चार करता आशिल्ले चिके मुखार वचना पडे ताणें पळय आयकल की थोडे सांज चल्ले घोमटे कोण उच्चार करता आशिल्ले Kalkitari verses they were they were reading. So how the verses I will just I will just read those verses for you. एक second. हाँ तर पहिले तरी they were describing कृष्णा के जो सौंदर्य असं ते सौंदर्याबद्दल ते वर्णन करत आशिल्ले ते हे वर्स चिके शेअर करता स्क्रीनाचेर तुम सगळ्यांक पळोवनचे मेळटले ते हे जो वर्स आसा फ्रॉम 10th canto 21st chapter 5th verse बर्हापीडं नटवरवपु कर्णयो कर्णिकारं बिभ्रद्वास कनककपिसं वैजयन्तीं च मालां रन्ध्रान् वेणुरधर सुधया पुरयन् गोपवृन्देर् वृन्दारण्यं स्वपदरमणं प्राविशत् गीतकीर्तिः. So translation taje beautiful description of the beauty of Krishna. आता he is walking through the forest अंतोन संपून वचस जंगलांतोन संपून वचस आणि मागस्तोन व्यासदेव आपे तसा राबर कल्ले आयकना. He is not listening to anything. He is not stopping to look at the beautiful women. He is not stopping because his father is calling कोणा आपे तसा कल्ले ताचेन फरक पडनी. पण हे जो त्यान कृष्णा गेल सौंदर्याचे वर्णन ऐकल त्यातल्या न्हू ते ऐकून तो राबलो. He stopped there. So this is the translation. Wearing a peacock feather ornament upon his head. तागेल माथ्याचेर एक peacock मोर पंख घालून. Blue कर्णिकर flowers on his ears. हे कर्णिकर flowers म्हणून फूल तागेल कानाचेर घालून. A yellow garment as brilliant as gold. हांगेल जो धोती आशिल्ली ते सुवर्ण रंगाचे ब्यूटिफुल शायनिंग लायक गोल्ड and वैजयंती garland घालून हार घालून Krishna exhibited his transcendental form as the greatest of dancers. नट हे जो बरेले हांगा जो खंय गेला नटवर वपू. So as the greatest of dancers नटवर डान्स करतची तो फॉरेस्टांत आयलो. कृष्ण भगवान फॉरेस्टांतू आयलो आणि येताना ही ब्युटिफाईड वृंदावन फॉरेस्ट विथ द मार्क्स पायाचे पदचिन्हाने ब्युटिफुल केले पूर्ण फॉरेस्टाक. and he filled the holes of his flute with the nectar of his lips.
तांगेल अदर अंतान जो वाणी येत आशिल्ले ते म्युझिक येत आशिल्लें ते फ्लूट ताच्यान भरले एंड सगळे जो गोपास आशिल्ले तागेल ग्लोरी सिंग करता आशिल्ले. सो हे ब्युटिफूल डिस्क्रिप्शन ऑफ कृष्णाज ब्युटी, कृष्णागेल सौंदर्य बद्दल हे आयकून कृष्णागे हे ऐश्वर्य बद्दल आयकून सुखदेव गोस्वामी इमिजिएटली थंय रावलो. He stopped there because he was so enchanted by the description of Krishna's beauty. तरी आम्ही हे पळयता ती की ह्या जगांतू कोणाकडे हे ऐश्वर्य असती, सौंदर्य असं, शक्ती असं किंवा वेल्थ असं, वेल्थ म्हणतात आम्ही, he has lot of wealth, so or मस्त नॉलेज असं किंवा मस्त फेम असं, सो हे खंयचे आणि रिनन्सिएशन असं, हे जो सहा ऐश्वर्य असं ती स्ट्रेंथ, ब्युटी, नॉलेज, फेम, रिनन्सिएशन, जो कोणाला हे हे ऐश्वर्य असं ती तांगेल कल असता, हृदयांत कल असता, प्राइड असता. दे आर व्हेरी प्राउड एंड कोणे तांकां अप्रोच केल्यार तर ते इजिली तांकां अशी ऑडियन्स दिनात. दे आर नॉट व्हेरी कंपॅशनेट बिकॉज तांगेल हृदयांतू हे एक अहंकार सो असता, एक घमंड असता तांगेल हृदयांतू की अरे हांव कितलो सुंदर असं, हांव कितलो घुमटी उलयता, हांव कितले म्हाका कितलो धन आसा म्हलागी, कितलो व्हड घर आणि कार आसा म्हलागी, बँक बॅलन्स पळय म्हगेले आणि म्हाका कितलो शास्त्रांत कितलो वर्सीस येता ती तुमकां कल येता, अशी एक अहंकार असता हृदयांतू. तरी बिकॉज ऑफ दॅट अहंकार कोणे तांकां अप्रोच करूं जायना. तरी सुखदेव गोस्वामी केन्ना हे वर्स आयकता ती कृष्णा बद्दल तांगेल्या मनात एक ल्हानशें डाऊट असता की इतलो ग्रेट श्री कृष्ण सगळे जगाचे ही इज कृष्णा सेज भोक्ताराम यज्ञ तपसाम सर्वलोक महेश्वरम सुहृदम सर्वभूतानाम ज्ञात्वा माम शांतिमिच्छति. He is proprietor, enjoyer of everything. Aham sarvasya prabhu, matta sarvam pravartate. Bhagavad Gita to Krishna हे सगळं सांगतात ती की आय एम कंट्रोलर ऑफ ऑल मटेरियल अँड स्पिरिच्युअल वर्ल्ड्स. सो ही फील्स ता कशें दिसता सुखदेव गोस्वामीक की जो इतलो पॉवरफुल व्यक्ती आसा तागेल मनांत कंपॅशन आसतलें, विल ही एक्सेप्ट समवन लायक मी, अशी तांगेल मनांत थंय शंका येता. तावळी त्यात चल्ले आणि एक ब्युटिफुल वर्स फ्रॉम श्रीमद भागवतम वाचता. सो आय विल जस्ट रीड दॅट फॉर यू. So the next verse is from the third canto of Shrimad Bhagavatam. हे परत हांव तुमकां शेअर करून दाखयता, तुमी पळयात हे दोन कॉम्प्ट वर्स हे. तर हे जो वर्स आसा, अहो बकीयं स्तनकालकूटं जिघांसयापायद ययत् अपि असाध्वी लेभे गतिं धात्री उचितं ततोऽन्यं कं वा दयालुं शरणं व्रजेमा. Tari, here he is saying, alas, how can I take shelter of one more merciful than he who granted the position of mother to a she demon, Putana, although she was unfaithful and she prepared deadly poison to be sucked from her breast. Tari, hantu उद्धव जो असता तो हे उद्धवागेल प्रेयर असता, तो म्हणता की हांव आनी कोणागेल शरण घेऊ, हे सगळे ब्रह्मांडांतूं हाचे पेक्षा कोण करुणादायी आसा, हू इज मोर मर्सीफुल than that person, than Krishna, who gave the position of Dhatri, mother, औसू गेले, almost औसू गेले परमिशन पोजिशन दिले कोणाक, हे पुतनाक जो पॉइजन लावन ताक मारून उडोवच्याक आयली. She was a demoness who came to kill him. And असले व्यक्तीक ताने कल अशें न्ही की तिका मारून उडयलें फक्त आनी सोड हे मारू आयलें ना हांवें तुका मारून उडयलें. तिका लिबरेशन सुद्दां दिनी, मुक्ती सुद्दां दिनी. कृष्णान कोणाके मारले सगळ्यांकी मुक्ती मेळ्ळी, पण तिका मुक्ती मेळ्ळी तिका त्याच पेक्षा आनी हायर पोजिशन. गोलोक वृंदावनांतू ऑलमोस्ट ऑफ पोजिशन ऑफ यशोदामाई एज धात्री, as a nurse, त्या पोजिशन दिलं. तो हांग उद्धव म्हणटा
हाच इलॉजिकल कंपॅशन हाक लॉजिक ना कोणाक एक्सप्लेन करू जायना की हेका तरी तिका हे पोझिशन दिले ना हाकले लॉजिकच ना हाय कोणे म्हाका मारूंक आयले आनी हांव तुका हे गिफ्ट दिता आय एम नॉट जस्ट punishing you, I am giving you the greatest position. Come va dayalu, that how, who else can be more merciful than this? So when this verse is heard by Sukdev Goswami त्यातले हे verse ऐकना पडे, he is completely convinced कि this Krishna I have to take shelter, I have to completely take shelter of Krishna, आणि I must hear these verses again. तर तो ते चल्ल्या वचून सांगता, सांग चल्ल्या सांगता विचारता की इतकं गोमटे तुम्ही श्रीमद हे जो वर्सेस सांगले हे कोण तुम्ही शिकले, हू हॅज टॉट यू? तर ते म्हणतात की वी आर डिसायपल्स ऑफ शिल व्यासदेव. तरी हे ऐकणं पडे यु नो अगेन सुखदेव गोस्वामी he decides to go back. तो परत वता व्यासदेवाला आश्रमा वता आणि he takes व्यासदेव as his guru. व्यासदेवागेल शरण घेऊन तो व्यासदेव लागतो नु तिसरे पंत आता फुल श्रीमद भागवतम एंड टू एंड शिकता त्याच्याकडनं त्यालातून ऐकून घेता आणि शिकता पमटेकून. सो आता एक विचार करा ती की लीला शुक, that parrot who has personally witnessed the pastimes of Radha and Krishna, स्वतः पळेल ते pastimes. त्यानंतर शिवजीला तान ऐकलंय, त्यानंतर परत व्यासदेवाला तान ऐकलंय औसुगेल पट्टांतू, आणि त्यानंतर तिसरे पंत आता परत तो फुल श्रीमद भागवतम ऐकता. तो आता यू कॅन इमॅजिन की कितलं ही इज कम्प्लीटली सॅच्युरेटेड with the beautiful instructions of Shrimad Bhagavatam. Completely, he is completely saturated with those instructions. Full, he is fully self-satisfied, Atmananda from inside. Tari, aikana pade, he again leaves for the forest. Tari, it is described that aikana pade, to parat tapasya करू का रानांत वता, जंगलात वता. तरी हे एक स्टोरी जालें सुखदेव गोस्वामी गेले. आता एक पॅरल स्टोरी, एज दे से without the audience the speaker is nothing, so we have to describe the audience also. So अशी म्हणता ती की भागवतमंतूचे हे वर्णन असं की परीक्षित महाराज जो आशिल्लो, he was the grandson of the Pandavas. तो पांडवा गेलो तो he was the grandson, अभिमन्यू गेल चल्लो. तरी he had the qualities of the Pandavas, तशीच he was greatly devoted to Lord Krishna. तर कल जालें एक पंता तोवे हंटिंग करता करता तो जंगलांत वचुलो, जंगलांत भितर सरलो. तरी एकाएक ताका भयंकर तान लागली, उद्दां पिवची शिरतात, भयंकर तान लागली. तरी तो सोदतशे खंय उद्दां मेळना जंगलांत उकल करचें. थंय ताका एक ऋषी दिसलो. ताणें पळयलें की थंय शमीक ऋषी म्हणून आशिल्लो. तर तो शमीक ऋषी तागेल्या आश्रमांत बसून जंगलांत तपस्या करता आशिल्लो. तरी परीक्षित महाराज भयंकर तान लागिली. तरी तो वचुलो शमीक ऋषी मुखारी आनी म्हणूंक लागलो की म्हाका तान लागल्या, म्हाका उदक दितले. शमीक ऋषीन केले जवाब दिनी की दोळ बंद करून तपस्यांत. 2-3 पण म्हणलें की अरे म्हाका तान लागल्या, हांव हांगाच राजा, म्हाका कले तरी गिव मी सम वॉटर, थोडं उदक दी म्हाका. ताणें केलें रिस्पॉन्ड करनी बिकॉज तो completely he was absorbed in his tapasya, so he was in trance. तर तांकां ते लक्षच ना कोण कल उलयतास म्हणून कंप्लीटली समाधीन तशीर. तरी तावळी परीक्षित महाराजाक 1 मिनिटा खातीर बिविल्डर जालें. आणि भागवतमांतूची अशी वर्णन दिल्या श्रील प्रभुपादाने की हे जो बिविल्डरमेंट इज लाइक द बिविल्डरमेंट विथ अर्जुना फेल्ट एट बिफोर भगवत गीता वॉज स्पोकन. भगवत गीतांतू कशी फर्स्ट चॅप्टरांत वर्णन आसा की अर्जुन जो असता तो कृष्णाक सांगता की मग रथ जो आसा ती हे दोन्ही बॅटल फिल्डा मध्येन तू एक पण घेऊन वचचा, म्हाका सगळे तळांके पळोवचें आसा. आणि ते घेऊन वचना पडे कृष्ण फक्त घेऊन वचना ती, कृष्ण भगवान ताका सांगता ती की
पळ हे सगळे राबला ती तू सांगून फाईट करू का तुका पुरे रिलेटिव्स नाही राबला ती पळ तांका तांक पळयल तक्षण तो इमिजिएटली ही गेट्स बिविल्डर्ड बिकॉज अटॅचमेंट मोह दॅट कम्स इन टू हिज हार्ट आणि तो सगळे विसरून वता की हांव कल्लाक हांगा आयलो मगल धर्म कल्लाय मिती हांव हे बाटलांत आयला सगळे विसरून वता and he becomes attached. So it is described there also by Prabhupada that he was intentionally bewildered so that Bhagavad Gita could be spoken. Tashichi Parikshit Maharaj was intentionally bewildered because that same Parikshit Maharaj भागवत कथा जातन 7 दिवस आणि 7 रात्र एक थेंब उद्धा पिनासतना कल्ले जेवणासन 7 दिवस तो बैसून फक्त भागवत कथा ऐकत असे सेम पर्सन few days later. So we have to understand that he's becoming thirsty. ताक तान लाग गेली आणि ताक कोप येऊन तो कल करता ते एक सर्प घेऊन ते सर्प तागेले शमिक ऋषी गेले अशी अराउंड हिज नेक तो घालता आणि वत थंय तो कोपान आता हे जायना पडकल जात म्हण थोड्या वेळाने शमिक ऋषी गेल चल असता श्रृंगी म्हणून तो श्रृंगी तो ऍक्च्युअली ब्राह्मण ना ही इज जस्ट द सन ऑफ अ ब्राह्मण राइट बट he gets insulted कि अरे मेरे पिताजी को कैसे इंसल्ट मगल बापसू कशी तुम्ही अशी कोण इन्सल्ट केलाय तर सांगतात ते परीक्षित महाराज आला त्याने अशी केलंय तर तो इमिजिएटली कले विचार करण्याचा की परीक्षित महाराज म्हणे कोण हे ऑफेन्स इज इट वर्थ गिविंग सच अ बिग श्राप जस्ट ही बिकम्स प्राउड and it is described that is कलियुगाची इन्फ्लुएन्स तांचेंत आयलाय आणि ताने श्राप दिलाय की 7 दिवसांतू तक्षक नाग येऊन ह्याची परीक्षित महाराजाक चाबून ही विल लूज हिज लाईफ इन 7 days. दिस इज माय कर्स अशी कर्स श्राप देऊन थंय वता नंतर शमिक ऋषीक हा कळतं शमिक ऋषी तगल दोळ ओपन करता कळतं की कल झाला म्हणून तो तगल चल्ल्या कशिंगी म्हणता तू इमॅच्युअर असं तू कल गोत ना you're a big fool what have you done you have cursed a brahma rishi a raja rishi not brahma rishi raja rishi तू है श्राप दिला तू कळत की ना कलय कितलो हड चूक केल तू है तरी the message goes to Parikshit Maharaj की अशी तुमका श्राप मेळ्ळा 7 days तू तुमका हे तक्षक नाग येऊन चापतले and you will lose your life तरी परीक्षित महाराज कल करता at that moment he doesn't decide ki okay let us put some insurance let's ensure no snakes सर्प भितर येऊन याची हांव सगळे अरेंज करून दवरता ना तो कोण आशिल्लो पांडव गेल तो ग्रँडसन आशिल्लो सो त्याच गुण तांतू आशिल्ले परीक्षितांतू आशिल्ले तर परीक्षितान कल केले इमिजिएटली सगळे राज्य सगळे फॅमिली सगळे ताका चल्ल जन्मजयाक सगळे दिले म्हळ्यार की यू टेक केअर ऑफ दिस आय एम लिव्हिंग नाव immediately he went to the banks of the Ganges थंय Ganges वचून थंय तो बसलो की now I want to give up my body हे शरीर म्हाका त्याग करचेसो तर शरीर त्याग करताना हांव कल कोरका हे म्हाका I will understand in the association of great sadhus so थंय Ganges वचून गंगाचेर तटाचेर बसून हांव साधू सांगेल संग घेऊन मागीर शरीर सोडता अशी ताणे संकल्प करून तो थंय वचूलो तर तो थंय वचूल म्हणून न्यूज हॅड ऑलरेडी स्प्रेड इन द युनिवर्स फास्टर देन इंटरनेट द न्यूज हॅड ऑलरेडी स्प्रेड की परीक्षित महाराज he has gone there now and he is going to give up his body शरीर थंय त्याग करचेसाठी तरी सगळे युनिवर्सांतून हडोड जो ऋषी मुनी आशिल्ले ते सगळे थंय जमा झाले and then सुखदेव महाराज also सुखदेव गोस्वामी ते सुद्धे थंय आयले he also came after his tapasya he came there आणि थंय याना पळय when he was coming there थंय येताना थोडे मनुष्य आणि थोडे संतान चल्ले त्यांनी पळयले की हो मनुष्य कल्ले कपडे घालनासतना अशी चमकून येत तसं अवधूत वेश wearing only the 10 directions nothing else तसं अशी चमकून येत असताना they were throwing ताचेर फातर उडत आशिल्ले पिस्सो म्हणले कोण ताचेर फातर उडत आशिल्ले पण सुखदेव गोस्वामीक ताच्यान कसले फरक पडनाशिल्लो बिकॉज तो शारीरिक हे स्तराचेर नाशिल्लोची he was not looking for any भौतिक स्तुती नाका आशिल्ली ताका he didn't want any praise or appreciation
तो एकदम आत्मानंद, he was completely brahmabhuta prasanna atma, completely on that platform. So he did not even recognize that people are throwing stones. फक्त रोडे तशी कळले त्याला फरक पडणे. कडेरी ह्या चल्ल्याने पळेल जो फक्त रोडे तशिले त्याने कल पळेलाय की जो स्थानाचेरी परीक्षित महाराज बशिलो, सुखदेव गोस्वामी केन चमकून थंय आयलो, त्यावेळी सगळे हॉट जो ऋषी मुनी आशिल थंय कोण कोण आशिले, तागेल स्वतागेल बापूसू व्यासदेव आशिलो, व्यासदेव बापूसू पराशर मुनी आशिलो, व्यासदेव गेल गुरु नारद मुनी आशिलो, वशिष्ठ मुनी आशिलो, परशुराम आशिलो, हॉट व्यक्ती, बिग बिग ग्रेट पर्सनॅलिटीज हे सगळे आशिले. अँड केन्ना सुखदेव गोस्वामी ते सभांतू त्यांनी एंट्री केले, ते सगळे जो ऋषी मुनी आशिले त्यांनी ताका नमन केले. दे ऑल प्रेज्ड हिम, दे ऑफर्ड ओबेसन्सेस टू हिम. सो व्हेन दीज बॉयज हे सगळे चल्ले आणि जो फातर उडयत आशिल त्यांनी हे पळयले, दे इमिजिएटली रॅन अवे. थंय तो धांवन वचून तांकां कळ्ळें की अरे बापरे, हे कोण तरी ग्रेट महान व्यक्ती आसा ती आमी चूक केली फातर उडोवन वचून थंय. तरी त्यावेळी हे सगळे जो ऋषी मुनी थंय सगळे जमा झालेले, ऑल द ग्रेट sages from all over the universe had accumulated there. and त्यांनी सगळ्यांनी मेळून हे निर्णय घेतले की हे प्रसंगांत हा ओकेजन जो आसा तो परीक्षित महाराज स्वतः गेल शरीर त्याग करूंक हांगा आयल्या ती, त्यावेळी हे ओकेजनाचेर त्यांनी डिसाइड केले की आम्ही सुखदेव गोस्वामीक प्रवक्ता म्हणून हांगा पसंत करूया. लेट अस सिलेक्ट हिम, लेट अस चूज हिम एज द स्पीकर अशी त्यांनी संकल्प केलो. अँड दे रिक्वेस्टेड सुखदेव गोस्वामी टू स्पीक टू परीक्षित महाराज. तरी कल्ल्याक भाई हे निर्णय कल्ल्या घेतले, बिकॉज तांकां हे कळले की आम्ही सगळ्यांतू चड आत्मसाक्षात्कारी कोण मनुष्य सांगा, हो सुखदेव गोस्वामी. ही इज द मोस्ट सेल्फ रियलाइज्ड पर्सन अमंग्स ऑल ऑफ अस. तांकांय गोष्ट की त्यांनी ऍक्च्युअली राधाकृष्ण लील पळयल्या, तीन पण त्यांनी श्रीमद भागवतम ऐकल्या. सो ही इज व्हेरी व्हेरी प्युअर, देअरफॉर ही इज द मोस्ट क्वालिफाईड. हांतोनूय आमी शिकूं जाता. वी कॅन लर्न सो मच फ्रॉम दिस, दॅट these people, व्यासदेव तागेल बाप पुसू आणि तागेल गुरु, आणि व्यासदेव अगेल गुरु, व्यासदेव अगेल बापूस, his grandfather Sukdev Goswami's grandfather is there. Parashuram, who is incarnation of the Lord, he is there. Vashishta, जो श्री रामचंद्र गेल जो गुरु अशिल तोच थंय. इतलो हॉट senior people are there, senior in age, senior in achievement, senior in everything. Still त्यांनी ताक चूज केलं, ताक पसंत केलं की तू उलय. वी कॅन लर्न फ्रॉम दिस. आम्ही ह्याच्यातून शिकू जाता की कशी, व्हॉट इज दी ह्युमिलिटी, कितली नम्रता असता. ऍज वन एडवान्सेस इन स्पिरिच्युअल लाईफ, आम्ही आध्यात्मिक जीवनात केन्ना आम्ही मुखार वता ती आमगे हृदय आनी आनी नम्र जावंका. आम्ही अशी विचार करू की अरे आता म्हाका कितले श्लोक येता ती, आता म्हाका कितली फिलॉसॉफी, कितली कथा उलोवंची येता म्हाका, कितले म्हाका सो मेनी फॉलोअर्स आर देयर. कळ्ळें ना. as we make progress in spiritual life, we should become humbler आणि चड नम्र जावंका, भक्तीन प्रगती करना पडे. वो घोमटे. So this is why Sukdev Goswami, another reason why we can understand that he is Mahajan, because all these great souls are also willing to listen to him. तरी Parikshit Maharaj, so then tanne Sukdev Goswami today नम्रतेने, with great sweetness, with great humility, त्याने हे पदवी स्वीकार केली आणि व्यासासन बसला. बैसना पडे परीक्षित महाराज ताका मस्त प्रश्न विचारतात. भागवतम म्हणारी प्रश्न उत्तर, प्रश्न उत्तर, प्रश्न उत्तर. विंगड विंगड डिवोटीज, विंगड विंगड क्वेश्चन्स विचारतात, ताजे जो आन्सर असं ते असं भागवतम. ओके. सो परीक्षित महाराज ताका मेनली टू स्टार्ट भागवतम दोन प्रश्न विचारतात. कळ्ळें. पहिला हा प्रश्न विचारतात की सगळे परिस्थितीतून तू, इन ऑल सर्कमस्टेन्सेस, खंयचे मनुष्य गेले कर्तव्य कळ्ळें. व्हॉट इज द ड्युटी ऑफ अ पर्सन इन ऑल सर्कमस्टेन्सेस. खंयचे सगळे परिस्थितीतून तू आणि खंयचे मनुष्य गेले कल कल हे व्हॉट इज देअर कर्तव्य, तांगे कर्तव्य कळ्ळें.
तो हे एक मेन प्रश्न विचारता ती. आणि दुसरो प्रश्न काय विचारता ती, ते विचारता ती की जो मृत्यू मुखार उबरेला ती, जो मृत्यू मुखार उबरेला ती तांगेल कल कर्तव्य. So one is in all situations, what is the duty of all, duty of a person in all circumstances, and for those who are facing death, like he is facing, तांको तसं की आता 7 दिवसांत तो हे ना घेऊन म्हाका तापचें आनी म्हगेलें शरीर म्हाका त्यागका पडटलें. तर ताका ऑलरेडी कोत तसं. तर तो म्हणटा की हे सिच्युएशन कोण मृत्यू मुखार उबरेला ती तांगल कल कर्तव्य. हे दोन प्रश्न ते विचारता ती, आणि हाचे जो जवाब आसा, that answer is श्रीमद् भागवतम. सुखदेव गोस्वामी ने भोग अमटकोनो है फुल श्रीमद् भागवतमाचे ओवर 7 days, 7 दिवसांत, 7 दिवसांत ताका सगळं कंप्लीट करचें आशिल्लें. बिकॉज कळ्ळें का 7 दिवसानंतर परीक्षित महाराज विल बी बिटन बाय द स्नेक. सो तांकां कोत तसं की परीक्षित महाराज तांचे फक्त 7 दिवस असत. 7 दिवसांत तू सगळे घंटे कोण ब्युटिफुली त्यांनी फुल भागवत एक्सप्लेन केलें. तरी अशी म्हणटा ती की पॅरेट म्हळ्यार शुका, हे जो पॅरेट असता, पॅरेट केन्ना एक खंयचे फलाक, फ्रूट, इफ ही बाइट्स अ फ्रूट और चोंच मारता, खंयचे फ्रूटाक चोंच मारता, तर ते फ्रूट असता ते आनी चड गोड जाता अशी म्हणटात. की पॅरेटान खंयचे फ्रूटाक चोंच मारल्यार ते फ्रूट आनी चड गोड जाता. तरी तशीची हे श्रीमद् भागवतम, it is rasamalayam, it is it is a it is a place of rasa, you know, unlimited rasa is there in Shrimad Bhagavatam. Ashichi by itself Shrimad Bhagavatam is like, it is the ripened fruit of Vedic literature. अशी म्हणतात ती की Vedic literature सारखं जर आम्ही एक we compare to a tree, एक व्हड झाड, Vedic literature एक व्हड झाड असल्यार त्या झाडाचे एसेन्स कळ्ळें, the fruit, जो फल येता ताच्यान. तरी if Vedic literature is compared to a tree, Shrimad Bhagavatam is the ripened fruit. It is the ripened fruit of Vedic literature, Shrimad Bhagavatam. सगळे बरोवन जायना पळय श्रीमद भागवतम, पूरे पूरे वेद, 4 वेद, 108 उपनिषद, 18 पुराण सगळे बरोवन जायना पळय. व्यासदेवाक हृदयान तशी सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळी. आफ्टर रायटिंग सो मच ही वॉज नॉट सॅटिस्फाईड. त्यावेळी ताका गुरु नारद मुनीन येवन ताका सगळें सांगलें की बाबा तूं एक्सक्लुसिव्हली श्री कृष्णा गेले ग्लोरिफिकेशन स्तुती कर न्ही, त्या खातीर तुका हृदयांत आनीक सॅटिस्फॅक्शन येयन. तर तू श्रीमद् भागवतम बरे, which is exclusively meant for glorification of supreme personality of Godhead Krishna. तू हे करी, त्यानंतर तुका हृदयांत तुका संतुष्टी मेळटली. तरी हे श्रीमद् भागवतम in its full maturity सगळे बरोवन जायना पळय एंडांत व्यासदेवान बरयलें. So it is the ripened fruit of Vedic literature. So it's as it is sweet. But Tantui, when Shukadev, when Shuka tasted this fruit and he spoke it, it became even sweeter. ते आनी चड गोड जालें. तर ते it is said Shuka Mukhad Amritam. Shuka Mukhad. Shuka म्हळ्यार शुकदेव तोंडान तोनो आयलेले अमृतम. ते आनी चड स्वीट जालें. So it is described actually that Harvard college जो आसा US सांतू, थंय एक कोण तरी लिटरेचराचे प्रोफेसर आसा, ताणे हे I heard in one lecture about Sukdev Goswami. तर तांतू तो म्हणटा आशिल्लो, वन ऑफ शिला प्रभुपाद डिसायपल्स, तो सांगता आशिल्लो हे की हार्वर्डांतू हो जो एक कोण की एक प्रोफेसर आशिल्लो, तो ही इज एक्सपर्ट इन पोएट्री, म्हणजे कवितांतू तो एक्सपर्ट आसा. आणि 14 लँग्वेजेस, 14 लँग्वेजेस येतात ताका. तर ताणे 14 लँग्वेजेसांतू विंगड पोएट्रीज वाचल्यात, इन्क्लुडिंग इंग्लिश वगैरे वगैरे, संस्कृत ऑल्सो. तर तो म्हणता की of all the poetry that I have read, there is nothing that compares to the description given by Sukdev Goswami in the 10th canto of Shrimad Bhagavatam.
10th 10 स्कंदांतूं जो सुखदेव गोस्वामीन जो वर्णन दिल्या कृष्ण भगवानागेल जो लिलाच जो वर्णन दिल्या ते जो पोएट्री तान यूज केल्या जो वर्ड्स तान यूज केल्या ही सेड हाच पेक्षा बेटर पोएट्री हा सगळ्या जगात आनी खंय वाचनी हे कोण सांगता सर contemporary scholar poetry scholar of Harvard University. So has sweetness that is coming out in that 10th canto हांव म्हणटा की हे आनी खंय हांव पळयन so beautiful. So that is what is contribution of Shukdev Goswami. He has a Srimad Bhagavatam asert that Tanni Ullonu, he by hearing he made it. And another qualification of Shukdev Goswami to speak Srimad Bhagavatam कळत की तागल हृदयांतू श्री कृष्ण आणि श्रीमती राधाराणी कचेरी अगाढ प्रेम आशिल्लें. He had unlimited sweet love in his heart for Srimati Radharani. He was filled with love. ताका तरी तान उलयले ते आनी चड स्वीटनेस बिकॉज सी आजकाल जाता म्हळ्यार आमी खंयच्या विशयाचेर उलयतना इफ वी नो दॅट टॉपिक ओके वी कॅन स्पीक जाल्यार तरी आमी उलयतले बट आमी त्या विशया बद्दल भयंकर पॅशनेट आसा ती तरी आमी उलयतना आनी चड वी कॅन स्पीक विथ कन्विक्शन वी लव दॅट टॉपिक वी स्पीक इवन बेटर तशीच बिकॉज ताका इट्स हिज मोस्ट फेवरेट टॉपिक इन द वर्ल्ड glorification of Srimati Radharani, glorification of Krishna. Therefore, nectar he just keeps speaking. But when he was speaking, Sukdev Goswami kitli intelligent as पळय तान्ने एक्के पंता श्रीमद भागवतमंतू श्रीमती राधाराणी गेल नाव घेणीची कला घेणी तर अशी थोडे स्कॉलर्स विचारतात की अरे श्रीमती राधाराणी गेल नाव कला घेणी श्रीमद भागवतमंतू केन्ने एक्के पंत कसले रेफरन्स ना कलाक बिकॉज सुखदेव गोस्वामीक गोत्तस की ते चुकून सुद्धा ताने राधा अशी तागल तोंडांतून राधा म्हूण आयल्या रे तागल हृदयांतू श्रीमती राधाराणी खातीर इतलं अगाढ प्रेम आस की ही विल इमिजिएटली गो इनटू समाधी गुंगेंत वतलो तो कंप्लीटली ही विल बी इन ट्रान्स आणि ताका म्हणजे टाइम कितलो वेळ गेलो कल्लाचे भान वर्स ना तर ताका ते पयलेकूच आशिल्ले की दिस इज नॉट वन टॉपिक आय शूड कवर तर ताणे एक्कय पंता पूर्ण भागवतमांत बिकॉज कलाक बिकॉज इफ ही हॅड अनलिमिटेड टाइम देयर वॉज नो प्रॉब्लेम ही कुड कीप स्पीकिंग गो इनटू एक्स्टसी कम आउट अगेन स्पीक बट ताका बोत तसं की अरे हांव एक पंत एक्स्टसीन गेला तूं 3-4 महिने अशी वतले हा लागी फक्त 7 दिवस आसा ती 7 दिवसांतून ना घेऊन चापचेस तरी ताका तरी सुखदेव गोस्वामीने कंट्रोल केलाय एक्कय पंत राधाराणी गेल नाव घेणी तरी एक पंत आराधितो हे एक पंत इनडायरेक्ट रेफरन्स करता ती सुखदेव गोस्वामी जो कृष्ण लीला गेले 10th कॅन्टोन तो जो रासलीलाचे जो वर्णन आसा तातूंत एक पंता तो म्हणटा स्पेशल गोपी आराधितो so he refers to her indirectly right otherwise he doesn't refer to her at all and परीक्षित महाराजाक हे गोत आशिल्ले की हे जो सुखदेव गोस्वामी आसा ती ही इज अवधूत and एक पंत एक्स्ट्रेसीन केल्या तरी टाइम अशी कोण वतले and I will not be able to get the full essence of Bhagavatam तान्ने सुद्धा ताका मनुष दवरलेले आहे की जरी हे अशी ट्रान्स वता ती गोज इनटू समाधी तर तुम्ही सगळे ढोल वाजय सो सुखदेव गोस्वामी वॉज स्पीकिंग बट सुखदेव गोस्वामी वचनी एके पण समाधीन वचनी बट 10th कॅन्टो चलत असताना अशी म्हणता ती when the 10th canto was going on at one point of time Sukhdev Goswami was speaking about अगासुर बद्दल सांगता आशिल्ले तर त्यावेळी ते परीक्षित महाराज सांगतात की जो गोपाल आशिल्ले ते फॉरेस्टांतून परत आयले आणि देन एक वर्षानंतर कृष्णान अगासुराक मारले एक वर्षानंतर तांणी सांगले तर परीक्षित महाराज ही इज व्हेरी अलर्ट इमिजिएटली एक वर्षानंतर कलाक आजकाल कारण असं तर त्यावेळी हे when this question comes Sukhdev Goswami goes into trance why because हे प्रश्नात जो जवाब आसा
ते ब्रह्म विमोहन लीला, which is again a very beautiful leela in Shrimad Bhagavatam, 10th canto. So this, when he starts thinking about this brahma vimohan leela, he goes into trance. So then the nagad vajatati, so that he comes out of the trance and he continues, then he speaks brahma vimohan leela. Tari ashi beautiful pastimes are there connected with Sukdev Goswami. अशी म्हणतात ती नवविधा भक्ती जो असा, नवविधा 9 प्रोसेसेस पद्धती, 9 पद्धती, 9 पद्धती असते या भक्तीचे. तांतू फर्स्ट 2 आर कॉल्ड श्रवणम अँड कीर्तनम. तर श्रवणमाचा आचार्य कोण? परीक्षित महाराज. लिसनिंग, ऐकूनचे ताने भगवंतागेल कथा सुखदेव गोस्वामीला तनु ऐकूनचे, ऐकून तू तागेल जीवन परिपूर्ण केले. In listening to the pastimes of Supreme Lord from Sukdev Goswami, he perfected his life. Therefore, he is the Acharya for Shravanam. तशीची कीर्तनामाचा आचार्य कोण? कीर्तनामाचा आचार्य आहे असं सुखदेव गोस्वामी. कलाक बिकॉज त्याने भगवंतागेल कथा आणि गुणगान सांगच्यान्तू तागेल जीवन परिपूर्ण केलं. सो वन इन लिसनिंग and one in speaking, glorifying the glories of the Supreme Lord. So therefore तान्ने सांगेल जो वर्णन आशिले 7 days 7 nights जायना पडे, तक्षक नागान येऊन तक डसचे पहिले, तक चापचे पहिल्यांची ताने ऑलरेडी तागेल कथा मिती, तांगेल कथा ऐकून परीक्षित महाराजान जीवन सार्थक करून भगवत धामान डायरेक्टली प्रवेश केले. And then the snake came and bit his body, and he had already left by that time. So this wonderful Shrimad Bhagavatam has जो Shrimad Bhagavatam असं अमल पुराण भागवतांतून जो असं ते आम्ही वाचल्यारी आमगेल जीवन फुल्ली प्युअर जातलें, फुल्ली वी विल बिकम पवित्र, हृदयाचं शुद्धीकरण जातलं आमगेलें, and आमकां भगवत भक्ती प्रेम भक्ती हे प्राप्त जातलें. सुखदेव गोस्वामी ने आमकां श्रीमद भागवतम दिल्या जो मनुष्य जाती खातीरी इट इज परम भेट आसा मनुष्य जाती खातीर. तरी जरी आमी हे श्रीमद भागवतम आमकां हे अंडरस्टँड करचें तरी आमी निकल करचें, वी हैव टू फॉलो इन फुटस्टेप्स ऑफ महाजन्स. हे जो महाजन्स आसा ती सुखदेव गोस्वामी त्यांनी कशें आयकल श्रीमद भागवतम, अटेंटिव्हली ऐकलं, 3 पंथा स्वतः 5 टाइम्स पळयलेले, तरी सुद्धा त्यांनी म्हणे की म्हाका सगळं गोत्तो सो. नो, इवन ही हॅड हर्ड श्रीमद भागवतम फ्रॉम लॉर्ड शिवा डायरेक्टली, तरी सुद्धा त्यांनी 2 पण परत ऐकले. आणि कड्डेरी सगळे ब्लेसिंग्स घेऊन, सगळे ऋषी मुनी गेल ब्लेसिंग्स घेऊन कड्डेरी त्यांनी श्रीमद भागवतम उरलेले. तर आमकां श्रीमद भागवतम ऐकताना ह्याच नम्र अवस्थांतू श्रीमद भागवतम ऐकूंका फ्रॉम अ प्युअर डिवोटी and from Guru we should listen and आमगेल जीवन अशी आम्ही परिपूर्ण करता. Thank you very much. हरे कृष्णा. श्रीमद् भागवत महापुराण की जय, श्रील सुखदेव गोस्वामी की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, श्रील गुरुदेव की जय. निताय गौर प्रेमानंदी. हरि हरि बोल. Thank you very much. म्हाका हे सुखदेव गोस्वामी बद्दल उलोवंचाक हे opportunity दिलेल बद्दल I am very कृतज्ञ आसा. Thank you very much.